मडगांव हिंदू समाज महालक्ष्मी उत्सव ही गेली 66 वर्सां हांगासर आमी महालक्ष्मीची पूजा करता। आयज सगळ्यांत पयलीं सगळ्यांक भाविकांक दिवाळेची हार्दिक शुभेच्छा, तशीच लक्ष्मी पुजनाची बी सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा। आमी आयज लक्ष्मी पुजनाची मेहता हांगासर हॉलासून आमी मिरवणूक घेतली वास्को शहरासून। लोकांनी वाटेर सगळ्यांनी वोटी भरले, बऱ्यापैकी प्रतिसाद लोकांचो मेळ्ळो। पावस सुद्दां हाडलो तरी आसतना लोक उबे हांगा येवन हांगासर बरो प्रतिसाद मेळोवन आयज ही आमची मिरवणूक बरे भशेन जाल्ली आसा। फाल्यांच्यान आतां रोखडीच आमची मुर्तीची प्रतिश्ठापना जातली, तेच्या नंतर फाल्यां धार्मीक विधी सकाळची आरती प्रसाद जातलो। तशेंच फाल्यां शुक्रार आसल्या कारणान देवीची वोटी भरणी हो कार्यक्रम जातलो। तेन्ना दनपारां बरोबर 3:30 वरांचेर ही सगळी जी महिला ते आसा ते हांगा वोटी भरतली। तेच्या नंतर 4 वरांचेर मुरगांव तालुका मर्यादीत घुमट आरती करपाचें आमी आयोजन केल्लें आसा। फक्त जे 10 टिमी आसतल्यो तांकांच आमी घेतले, 10 पार्टिसिपंट तेजे वयर घेवचे ना, कारण टायम कमी आसल्या कारणान आमी 10 जाणांक घेतले। तेच्या नंतर शेनवार दीस सेम तशी विधी आसतली, तीर्थप्रसाद आसतलो आनी सांजे आमचे मर्मुगांवचे आमदार आनी मंत्री बाब मिलिंद नायक आनी सौजन्य दिल्लें आमकां नाटक, तें नाटक तुमकां पळोवंक मेळटलें अर्धवट लव स्टोरी। हें तुमकां नाटक पळोवंक मेळटलें। हांव मागता भाविकांनी सगळ्यांनी ह्या भाविकांनी हांगा येवचें आनी ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावचें। तशेंच आयतार दीस निमाणे दीस त्या दिसा वर्ष पद्दती प्रमाणे सकाळची अभिषेक जातलो। दनपारां आमी म्हटलेले त्या प्रमाणे साखरभात म्हटलो, पूण आमी महाप्रसाद दिवपाचो हेको ठरयिल्लें आसा। सगळ्या लोकां कडेन मागता वास्कोकारां खातीर भाविकां खातीर सगळ्यांनी महाप्रसादाचो लाभ घेवचो। दनपारां 1 ते 3 पर्यंत महाप्रसाद आसतलो। तेच्या नंतर आमकां देवीक जी ओटी येता, जे सामान कितें येता तेजी आमी लोकांनी पावणी करतले। बरोबर रातचे 8:30 पावणी जातली। तेच्या पयलीं 7-7:30 वरांचेर लोकां खातीर एंटरटेनमेंट म्हणून कारोके लायव्ह हो कार्यक्रम आसतलो। ही रेला टक्कर आसा तेणी हो कार्यक्रम आमकां स्पॉन्सर केल्लो आसा। त्या सगळ्या लोकां कडेन मागता ह्या पावणीक आनी आमच्या महालक्ष्मी उत्सवाक सगळ्यांनी हांगा लोकांनी येवन आमच्या महालक्ष्मी उत्सवाक सगळ्यांनी हातभार लावचो अशें सगळ्यां कडेन हांव विनंती करता। धन्यवाद। जय हिंद, जय गोमंतक।